नमस्कार, क्विक न्यूजाक स्वागत. 400 वर्सां आदीं इराणान बावडत्या खातीर मार्तीर मरून गोंयांत निकेपून आसलेली जॉर्जियाच्या एके सांतिनेची रेलीक ह्याच जुलय 10 तारखेर भारत सरकारान पाटीं जॉर्जियाचे पवित्र सभेक हातांतर केल्या. 17व्या शतमानांत इस्टर्न जॉर्जियाची राणी जावन आसलेल्या बागेवन केथेवन हिच्यो रेलिक्यो विदेशांग मंत्री एस जयशंकर हांणी जॉर्जियाक 2 दिसांचे भेटेक गेल्ले वेळी हातांतर केल्यात. भारतांत येदोळ जळकेक येनातली ही सांतीन कोण, तिका इराण आनी गोंयाक कितें संबंद, हे विशीं चडीत विवर पळोवया. राणी केथवन 17व्या शतमानांत इस्टर्न जॉर्जियान जियेल्ली एकली रयाळ कुटुंबांतली क्रिस्तांव राणी. 1613 वा 14 इसवेंत इराणाचो राय शाह अब्बास हाणें जॉर्जियाचेर धाड घाली आनी राज्य आपणायलें. बंदी जाल्ले पैकी राणी केथवन एकली. तिका मुस्लीम जावंक इराणाच्या रायान दबाव घालो. क्रिस्ताचेर विश्वास हाडूंक तिणें इन्कार करतना रायान तिका वेळवळेंचें मरण दिलें. 1624 इसवेंत सप्टेंबर 22 तारखेर ती अंतरली. ती मरोन 3 वर्सां उपरांत तिची कूड अगस्टिनियन फ्रादींनी गोंयांक हाडली. तवळ गोंय पोर्चुगीसाचे हाती आसलें. उपरांत गोंयच्या अगस्टिनियन कोविंतांत ह्यो रलिक्यो उरल्यो. जॉर्जियाच्या ऑर्थोडॉक्स पवित्र सभेन तिका मार्तीर मेल्या उपरांत सांतीण म्हण पासारलें. रेलीक गोंयांत आसा म्हण कळोन 2015 इसवेंत रेलीक DNA परिक्षेक वळख केल्ली. 2017 इसवेंत जॉर्जियाच्या ऑर्थोडॉक्स पवित्र सभेच्या विनंतीक लागून 6 म्हयन्यां खातीर तिच्यो रेलिक्यो जॉर्जियाक व्हेल्यो. जुलय 10 तारखेर रेलीक जॉर्जियाच्या पवित्र सभेक हातांतर केल्ल्या भारतीय विदेशांग मंत्र्यांनी ही रेलीक जॉर्जियाचे हाती ओपसूंक उदार म्हण दाखोवन भारताचो उदार संप्रदाय गोंयकारांनी उखल धरून भारताचें नांव उंचायेक उबारलां, देखून गोंयकारांक दिनवास फावो म्हूण उपकार बावडला. हे असले आयचे क्विक न्यूज. परत मेळया, मोगासो.